फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, हांव न्हू येयल्लें आहा म्हज्या घरा कडेन आल्दोना. ओके, जे भाशेन तुमी पळयलां कालच्या ब्लॉगान, काल आमगे सायबीण जालें घरा कडेन आनी आयज सायबीण वयता. ओके, ते डिफरंटूच फिलींग आसता न्हू जेन्ना सायबीण मागीर घरान येता पळय तेन्ना खूब सामकी हॅप्पी सारकी आसता, एक्सायटेड आसता सायबीण वेलकम करपाक आमच्या घरा. आनी जेन्ना सायबीण वयता आमच्या घरांतल्यान भायर सरता तेन्ना खूब लायक ते एक डिफरंट फिलींग आसता न्हू, लायक सायबीण चोरली. सो या एक ते हे सॅड कशें फिलींग आसता न्हू, सायबीण मागीर एक 24 आवर्सान आमच्या घरांतसून वयता पळय तेन्ना. सो येस, तेच भाशेन आयज आमची सायबीण वयता. ओके, ती 5:30 येता न्ही सायबिणी व्हरपाक न्ही. सो आतां टायम जाला 5:25. ओके, सो आमी तांची वेट करतात. सो येस, काल सायबीण बी सगळी बरे भाशेन जाली, तुमी पळयलां आसतलें ब्लॉगान. ओके, आनी आयज पावस थांबपाचें नांवूच घेयना, सकाळींसान पडटा. कालूय पडलेलो एक्चुली. सायबीण स्टार्ट जावचे पयलीं, आमी सायबिणीक हाडूंक वयचे पयलीं पावस येयलो बरोच. मागीर पावस थांबलो म्हणटू देवाचे कृपेन आनी आमच्या सगळ्यांच्या मागण्यांनी पावस मागीर थांबलो बरे भाशेन. सायबीण बी जाली आमची काल. ओके, बट आयज पावस पडटा, आतां मातसो बारीक पडटा, तितलोय ना, मातसो आहा बारीक. आनी तेच भाशेन फ्रेंड्स, सांगे आमी डिनराक वचपाची. पावस पडला, सगळें ग्रीन ग्रीन जालां आनी बरें सामकें वेट वेट जालां, भायरान बरें दिसता पळोवपाकूय बीन. सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. ओके, आयज दीसभर पावस आहा, सगळें हांगासर ओलें जालां आनी पळोवपाक सामकें बरें दिसता, ग्रीन ग्रीन. झाडां बी बरीं जाल्या सामकी. सो फ्रेंड्स, हांवें तुमकां ऑर्डर सांगलेलें पळय आमी खंय तरी वचपाची आहा म्हण. सो येस, आमी डिनराक वचपाची आतां. ओके, हांव म्हाका तुमकां मातसो आवाज येता वो ना तो कितें मातसो जनरेटर ऑन केल्लो आहा सायडीक आमच्या नेबरांनी. ओके, सो येस, हो म्हजो आउटफीट. हांव तुमकां मागीर फूल लूक दाखयता म्हजो, एंडिंगाक मागीर फोटो घालता. ओके, सो खंय वयता पळय तें हांव तुमकां आतां सांगिना, वान्स लोकेशनाचेर पावल्या उपरांत सांगता. ओके, सो हो म्हजो लूक, हांवें जस्ट सिंपल मेकअप बी केला. ओके, आनी ड्रेस घाला. ओके, सो आतां भायर सुद्दां 7:30 जाल्या. ओके, सो आतां भायर सरता आनी हांव लोकेशनार असो मेळटा.
crispy girl, ipori ko aji. Girl, yung sakli so yaji, ipori ko